शिरवय केप्यां आशिल्ल्या एका इश्कॉलांत स्कूल बसीची समस्या तकली वयर काडपाक लागल्या। एके वाटेन खासा भुरग्यांच्या ह्या शाळेची पोरणी बस परत परत बंद पडटा जाल्यार दुसरे वटेन नवे बसीक परमीट ट्रान्सफर करपाक कळाव जायत आसा। देखून हे समस्ये कडेन शिक्षण संचालकाची आडनदर चल्ल्या वय थळाव्यांक प्रश्न पडला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमचो सरकार जो आसा हो एज्युकेशनाक खूब पयशे मोडटा आनी खुबश्यो स्किमी ज्यो आसात ह्यो एज्युकेशनाक दिले कडेन आसा। पूण आमकां एक वायट दिसता की जे डिजेबल स्कूल आसा जे शिरवय केपें हांगा आसा हांगा डिजेबल जे स्कूल आसा ह्या स्कुलाक आज पर तेणी जी मागणी मागली त्या इस्कॉलान की आमची ओल्ड बस जी आसा ह्या बसीक न्यू परमीट दिवचे, न्यू बस्यो तांकां कोण तरी खंयची कंपनी डोनेट केले कडेन आसा ताका परमीट दिवचे म्हळ्यार एज्युकेशन डिपार्टमेंटान तांकां आजुनूय परमिशन दिलें ना। जी पयलींची बस आसा ही बस सामकी खूब काबार जाले कडेन आसा आनी ती 2 फावट ताका उजो लागपाचो सालवार जाले कडेन आसा, शॉर्ट सर्कीट जावन ह्या डिजेबल भुरग्यांची बसी सुद्दां तेंच्यान ह्यो सारक्यो करून दिवपाक जालना। आनी तिसरी गोश्ट म्हणली जाल्यार ही जी बस आसा ह्या बसी ड्रायव्हराक आनी एटेंडंटाक तेणी पगारी आतां गेले 6 ते 7 म्हयने जाले तांणी पगार दिलो ना। डिझलीची जे कितें सबसिडी मेळपाक जाय डिझलीचो जो ग्रांट आसा होय दिलो ना। म्हणून आज तेणी सांगले कडेन आसा प्रेस कॉन्फरन्स घेवन की आमकां जर ह्या 2 दिसां भितर जर हे ग्रांट जर तुमी दिना जाल्यार आमी पणजी वचून आझाद मैदानाचेर ह्या सगळे भुरग्यांक घेवन ते हंगर स्ट्रायकाक बसतले म्हणून। हांगा ऑथॉरिटी जी आसा एज्युकेशन डिपार्टमेंट ही हांकां कित्याक दिन म्हण ते कळना। एज्युकेशन डिपार्टमेंट जर डिजेबल इस्कॉला जर अशें करून जर फाट करता जाल्यार बाकीच्या कितें करतले। जी पोन्ने बस जी आसा ही सारकी चलना, ती 2-2 दिसांनी ब्रेकडावन जाता आनी त्याच बदला जर नवी बस दिला तेजेर परमीट ट्रान्सफर करपाक तुमच्यान कित्याक दिवपाक जायना म्हणून हेंचेर कारवाय जावची म्हणून मागतात। आनी त्याच बरोबर हांकां थंय रस्त्यार हाडचे न्हू, रस्त्यार येवचे पयलीं तुमी तेंचो जो ग्रांट्स आसा तो तांकां दिवचो म्हूण तेणी मागले कडेन आसा। आनी हेचे खातीर तेणी सगळे पेपर वर्क केले कडेन आसा, रेजिस्टर एडी सुद्दां तेणी धाडले कडेन आसा। ती धाडून सुद्दां जर तुमची दोळी उगडना जाल्यार तांकां लास्ट पर्याय आसता तो रस्त्यार येवपाचो आनी ते भुरग्यांक घेवन रस्त्यार येतले आनी पणजे आझाद मैदानाचेर बसतले। सरकार सगळे भुरग्यांक फुडें सरपा लागून एज्युकेशनाक फुडें सरपा लागून फंड दिता, खूब अशी सवलती करता। पूण म्हाका दिसता आयज हो डायरेक्टर जो आसा ताका म्हाका दिसता डिजेबल भुरगीं जी स्पेशल भुरगीं आसाय ती अशीच उरची अशें तेगे म्हाका दिसता मना आसा। आनी ताका लागून तो आमकां ह्या स्कूल बसीक कसलोच हेल्प करना। बेगीन सरकारान बेगींतल्या बेगीन एका खंयचो त्या जाग्या वयल्यान काडचो आनी दुसरो बरो कोण तरी डायरेक्टर हाडून तेतून बसोवचो जेणे करून आमगेली जी स्पेशल भुरगीं आसाय तांकां गव्हर्मेंटालो फंड मेळटलो आनी त्या फंडांतल्यान ती भुरगीं शिकोवन आपआपल्याली कितें तरी उपजिविका करतली अशें म्हणपाचें आहा। कितलो तेंप जालो तांकां पयशे दिले ना आनी फंड्स दिले ना तुमकां डिझलीक? 7 म्हयने जाले, जून सान डिसेंबर म्हयन्या पर्यंत फंड दिल्ला, डिझलाकय दिल्ला आनीक ड्रायव्हर आनी एटेंडंट आसा तांकांय दिल्ला। आयज म्हणल्यार मॅनेजमेंट जो आहा ते आपल्या परी करीत आसा, थोडे जे कोण पेरंट्स आहाय ते आपल्या परी दीत आहाय, टिचर्स ज्यो आहाय थिंगाच्यो त्यो आपआपल्यालो जो पगारांतलो थोडे पयशे तेतून घालून आयज म्हणल्यार ती बस चलयताय। ना जाल्यार तुमी बसतले वचून? हय, आमी तांकां टायम दिल्लो 24 तारखेर तें रिसीव जाला, 10 दिसांचो टायम दिल्लो। 10 दीस भितर जर आमगेलो फंड आमकां जर दिना स्कूल बसीचो, आमी काय आमगे पर्सनल कितें फंड तेंचे कडेन मागनाय, भारताचो जो फंड आसा तो फंड आमी त्या स्कुलाक बसी दिवचो अशें म्हणून इतल्या मागणी करताय। नाल्यार तुमी आझाद मैदान? हय, आनी एक 2 दिसांनी ताका दिताय। आयज तुगेली 5 तारीख जाली, 7 तारीख म्हणल्यार आमी ताका दिताय। समज जर 7 तारीख पर्यंत जर तो आमकां दिना जाल्यार त्या 7 तारखे नंतर आमी केन्नाय वचोन भुरग्यांक घेवन आझाद मैदानाचेर बसतले। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी मुझेफ शेख।